नमस्कार. दूरदर्शनाच्या ह्या अस्तुरी कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. इश्टानो, अस्तुरी ह्या कार्यावळीन आमी दर वेळा वेगवेगळ्या अस्तुरींक तुमच्या मुखार हाडटात. तांच्या कामाबद्दल, तांच्या आयुष्याबद्दल जाणून घेतात. इश्टानो, अशें म्हणटात की चातुर्य, बुद्धी, मोवाळ मन आनी मोवाळ काळीज हें फकत ह्या संपूर्ण सृश्टीन दोनूच लोकां कडेन आसा अशें म्हणटात. एक म्हळ्यार जो आमचो जगाचो राजा, तो म्हळ्यार प्रभू, म्हळ्यार देव. आनी दुसरी जी ह्या सृश्टीक सांबाळटा ती म्हळ्यार एक स्त्री, एक अस्तुरी. इश्टानो, प्रत्येकाक आपलें दूख सोंसपाक जायना, पूण एक स्त्री कडेन, एक अस्तुरे कडेन दूख सोंसता सोंसता हांसपाची कला आसता. अशेंच आमी वेगवेगळ्या अस्तुरींक तुमच्या मुखार हाडटात. आयज आमच्या बरोबर जी अस्तुरी आसा तिच्या भितर एक अभिनयाची कला आसा, त्याच बरोबर तिचे कडेन बरोवपाची कला आसा, तशीच तिचे कडेन एक गावपाची कला आसा. फुडल्या गजाली आमी तिचेच कडेन उलोवया. ती अस्तुरी म्हळ्यार बाय जोएला पेरेरा. बाय जोएला, तुका ह्या दूरदर्शनाच्या स्टुडियोंत येवकार. थँक्यू अंकिता, थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. तर म्हाका सांग जोएला, की तुजो गांव खंयचो किंवा तुजें शिक्षण कशें कितें जालां? सो हांव नावेली गांवांतलें आनी हांव बेनावली लग्न जालां, म्हणल्यार काजार जालां. ओके, सो बेनावली मिन्स नावेली हांव जालां आनी मागीर स्कुलींग म्हजें प्रेझेंटेशन कॉन्वेंट हायस्कुलान जालां. मागीर हायर सेकंडरीन हांव रोजरी कॉलेज, रोजरी हायर सेकंडरीन शिकलां नावेली. मागीर तेजे उपरांत गोवा कॉलेज ऑफ फार्मसी पणजे हांवें डिप्लोमा केल्लें इन फार्मसी. मागीर आय वेंट ऑन टू डू बी फार्म, बॅचलर केला इन पोंडा फार्मागुडी, PS राजाराम ताराबाई बांदेकर कॉलेज ऑफ फार्मसी थंय शिकला. सो मागीर हांव लायक आय एम अ फार्मसिस्ट. फार्मसीन हें आसता मोस्टली. हांवें मल्टीनॅशनल कंपनींनी काम केलां, फार्मसीन, मागीर हॉस्पिटलांनी काम केलां. सो येस. ओके, तर फार्मासिस्टा कडल्यान एक एक्टर, ह्याच्या मदीं जर्नी तुजी कशी कितें आशिल्ली, कशी कितें सुरवात जाली? सो अशें म्हणपाचें की एक्टरा कडल्यान फार्मसीची जर्नी अशें म्हणपाचें. बिकॉज फार्मसी हांव पयलीं काय नासलें. एक्टींग म्हणल्यार ल्हानपणीच्यान आसलें. मिन्स ल्हानपणान आमी कितें करतालीं, गांवांत कितें प्रोग्राम आसले पार्टिसिपेट करतालीं. मागीर आमी हांगा चॅपलान वयताले पळय, तेन्ना आमचे सेंट जोझफ चॅपल दाबोलीं, आमच्या नावेली गांवांत तें आसा. सो थंय कितें जातालें, क्रिसमसाच्या दिसांनी ऑर एनी अदर प्रोग्राम दिसांनी कितें आमचें हें आसतालें, प्रोग्राम आसताले. सो थंय कितें वाजोवपाचें, वायलीन वाजोवपाचें, थंय वयताले. मागीर कॉम्पिटिशनी पार्ट घेताले, लायक फॅन्सी ड्रेस बी. आनी म्हाका कशें, आय वॉज टॉम बॉय कशें, चलो कसो. हांव म्हजे 6th स्टँडर्डाक आय थिंक केंस वाडोवपाक लागला. सारको चलो कसो. टिचरीन सुद्दां म्हाका क्लासीन सारको चलो मुगो अशें बी म्हणटाली. हय, बिंदास. सो बॉय कशें आसलें, हांव बॉयूच दिसतालें. आनी सो हांव तेचे मिन्स थंय आतां फॅन्सी ड्रेसान हें करतालें. मोस्टली अशें बॉय टायप रोल्स, डॉक्टर जाताले, भाजीवाली जाली दिसता हांव केन्ना, बट अशेंच डॉक्टर, मागीर आनी कितें, मागीर वायलीन प्लेयर, मागीर अशें कितें कितें अशें म्युजिशियन, मागीर अशें बारीक बारीक हें करतालें. मागीर प्रायजीसूय मेळटाले. सो मातशें हें जाता न्ही, एनकरेजमेंट मेळटा. मागीर सिंगिंगान सुद्दां पार्टिसिपेट जातालें, कॅरल सिंगींग जावं, सोलो सिंगींग आनी कितें ग्रूप सिंगींग आसतालें. सो तितून म्हजी आवय सुद्दां धाडटाली, लायक धाडटाली, मम्मी आनी पापा ते धाडटाले म्हाका. सो थंय मातशें एनकरेजमेंट आसलो. कॉयरान आसतालें हांव थंय, हितून चर्चान हें आसता न्ही, कॉयर आसता न्ही, तितून आसतालें. मागीर वायलिनूय प्ले करतालें थंय. सो मागीर स्कुलान सुद्दां एक्टींग चालू आसलें. मिन्स कितें कितें बारीक बारीक अशें कॉमेडी म्हाका अशें आवडटा लोकांक हांसोवपाक. सो कोणूय हांसलें न्ही म्हाका बरें दिसता, कितें हॅप्पी दवरपाक अशें. सो आय वील बी फनी सारकें, पिशा भशेन एक्टींग करतलें, बट तुका रडोवचें ना. ओके, सो म्हाका अशें हांसोवपाक आवडटा. आनी केन्ना केन्ना म्हणटात की रडोवप खूब सोंपें, पूण केन्ना केन्ना हांसोवप खूब डिफिकल्ट. तर हांवें तुज्यो खुबशे रोलूय पळयल्या, व्हिडिओ क्लिप्स बीन पळयला, बरें हांसयता तूं. तर म्हाका सांग की फिल्मा कडेन कशें पावलें मागीर तूं? फिल्मा कडेन म्हणजे म्हाका फर्स्ट ऑडिशन म्हजें कनेक्शन मुवीक हें जालें, सिलेक्ट जाल्लें. सो जॉन डिसिल्वा सरान म्हाका घेतलें ते हितून. सो एन आय एम ग्रेटफूल टू हिम की आनी कनेक्शनान हांव गेलें पळय, मागीर आफ्टर दॅट स्टार्ट जालें कशें करियर.
सो मागीर कितें जाता अप्स एंड डावन्स आसतात, केन्ना फिल्म मेळना केन्ना फिल्म मेळटा तशें. सो मागीर तितून गेलें हांव. मागीर तेजे फाटल्यान अशें आरजेचो हें मेळ्ळो रोल. ताका वॉयस क्वॉलिटी लायक जाल्ली, सो ती म्हणपाक लागली तूं एक ऑनलायन म्युजीक चॅनल स्टार्ट जाता, तितून कित्याक येना. कोणी म्हणलें की ओके तर ट्राय करया. म्हाका सद्दां ओके आरजे जावपाचो हें आसलो, ओके रेडिओ जॉकी करया. सगळ्यांक आयकतालें पयलींच्यान, रेडिओ चालूच आसतालो दिसभर आमचे हितून. म्हणल्यार घरान पप्पा ऑन करतालो रेडिओ आनी आसताले, फोन बी करतालीं आमी. सो ऑन द अदर सायड सद्दां बसपाक अशें हें आसली. पूण म्हणजे इट वॉज फॉर शॉर्ट टायम. इट वॉज तें कितें आसलें, ऑनलायन रेडिओ चॅनल आसलो, सिद्धनाथ भुंया सरान हें केल्लो. सो रेडिओ भुंया म्हणून आसलो. सो तितून शॉर्ट टायमाक शॉर्ट पिरियडाक आसलें हांव तितून. तितूनय मातशें कितें शिकपाक मेळ्ळें. मागीर लेटर ऑन अशें दुसरे मुवीक हें गेलें. सो अशें ऑडिशनां मागीर दिवपाक लागलें. ऑडिशन मागीर केसांव ते कोफुजान मुवींक ताका सिलेक्ट जाल्लें तें हितून अशें. सो अशें जर्नी. सो तुवें खुबश्या यंग डायरेक्टरां बरोबर काम केलां. स्वप्नील शेटकरान ते केस्तांव दे कोफुसांव केला, मागीर कनेक्शन हे क्रिस सिल्वान केला न्ही. सो तुका कितें शिकपाक मेळ्ळें ह्या यंग डायरेक्टरांक? तुका कितें फायदो मेळ्ळो एज एन एक्टर? हय, फायदो म्हणजे तेंचे पॉयंट ऑफ व्यू आसता पळय, सगळ्यांचो मिन्स इजी मिन्स कळपाक म्हाका हें जालें, सोंपें जालें. लायक तेंचे वांगडा प्रोसेस वेगळो आसतलो, तेजो प्रोसेस वेगळो आसतलो. आनी तियात्रान बी कितें जाता डिफरंट जाता. यू हॅव टू एक्ट डायरेक्टली. नाटकान कितें जाता डायरेक्ट थंय तुका रिटेक ना लायव्ह. हय. आनी हांगा कितें जाता रिटेक घेवपाक एक सिनाक तुका कितलेच रिटेक आसता. हेवटेन कॅमेरा तेवटेन कॅमेरा परत घेवपाचो रिटेक, परत तो सेम रिपीट करपाचो. प्लस मागीर डबिंग आसता तें आनी आसता. बट कितें जाता मागीर अरे हें आनी डिफिकल्ट. टिवीन आमी अशें आमकां दिसनासलें. इजी दिसता. हय, सिरियलींनी ती कशी करता काय, मागीर पिक्चरांनी ती कशी करता अशें. सो सद्दां मागीर तें हें पळयतालें हांव विडिओ सीडी आसता पळय त्यो घेतालें. हेजेर VCD येता पळय त्यो येताल्यो. सो आमी तें कितें न्यू येयलें ओके रिलीज जालें ओके चल ती एक घेवया. ती घेताली पळयताली, आवडटालें. आनी अशें दिसतालें अरे कोण अशें गांवांतले बी कोण कोण आसताले पळय हितून. पयलीं सीडीचे येताले, आतां कितें युट्यूबार येता, OTT प्लॅटफॉर्म स्टार्ट जाल्या. तेन्ना आमकां दिसतालें अरे आमकांय अशें चान्स मेळ्ळ्यार काय बरो जातालें न्ही ल्हानपणा अशें. सो मागीर तो एक म्हजें ड्रीम शें आसलें ओके एक मुवीन अशें व्हडले पड्ड्यार. एक्चुली म्हाका कितें टिवीरूच पळोवपाक ओके म्हाका समाधान आसलो की तितूनूच पळोवपाक मेळ्ळ्यार पुरो. पूण तें केन्ना जावना कशें. मागीर सद्या कनेक्शन म्हजें फर्स्ट हें आसलें. मागीर तितून कितें अरे व्हडले स्क्रिनार सिल्वर स्क्रिनीर पळोवपाक मेळ्ळें. तर ड्रीम कसो म्हजो. सो तो जालो. मागीर तेजे फाटल्यान दुसरें हें जालें. तर तूं कोणा कडल्यान एक्टींग शिकलें अशें तुका दिसता की किंवा तूं कोणाक ऑब्जर्व चड करता एज एन एक्टर म्हणून? हांवें ल्हानपणीच्यान कितें मिन्स मुवी पळयताली टिवीर बी. आनी म्हजो पप्पा बी लायक इज जोकींग असो लायक हांसोवपाचें फनी फेसीस करतालो. कितें कितें आसतालें अशें. मम्मी एंटरटेनींग आसताली, फकाणां करतालीं एकामेकाचें, तोंडां करतालीं कितें कितें अशें हांसोवपाचीं. सो इट वॉज हें वी आर क्लोज नीट फॅमिली कशी न्ही. सो म्हजी मम्मा ती हितून नर्सींग स्कुलान आसताली पळय तेन्ना ती तेंचो प्रोग्राम आसतालो. कितें प्रोग्राम लायक एन्युअल डे कितें आसतालें न्ही. सो तेन्ना ती पार्टिसिपेट जाताली. तेन्ना ती सो तिचे फोटो पळयल्ले. तुमी अशें आसल्यान म्हाका अशें जालें अरे म्हणून म्हाका हो कला येयल्या दिसता अशें जावपाक लागलें. हय तेंचे कडल्यान. आनी तेन्ना तिगेले अशें हें फेरवेला टायमार ते हें आसता पळय स्लॅम बूक ते बी पयले अरे तुमी इतले अशें आसले टॉम बॉयच आसले हेअर शॉर्ट आसले मागीर तुमी वाडयले केन्ना अशें. सो म्हाकाय तशें हांवूय तशें आसलें न्ही शॉर्ट हेअर. हांव म्हणटा म्हाका तशें आवडटालें. अशें येयलां दिसता तुजे कडल्यान येयलां मम्मा म्हणटालें हांव. सो तिजे कडल्यान मागीर मुवी पळयतालें. मागीर आमगेर एकली नेबर येताली शेजारी येताली हिंदू येताली. आनी म्हजी आजी आसा पळय तिजे कडेन बसताली. आनी ती सदां सॅटर्डे संडे कितें मराठी पिक्चरां येतालीं 4:00. सो तेंची पिक्चरां पळोवन सुद्दां हांव वाडलां. मराठी सुद्दां म्हाका येता आनी म्हाका अशें तितूंतल्यान सुद्दां आय नो अशें पिक्चरां म्हाका खूब अशें एक्टर आनी तेंचें लायफ सुद्दां अशें हें आसतालें इंट्रस्टींग शें आसतालें. हय. सो मागीर स्लोली मागीर अशें मुवींतल्यान मागीर तियात्राचो ऑफर येवपाक लागले. बट घरांतली कितें जाता ट्रॅवलिंग पडटा हें पडटा ना आसूं. सो तूं तियात्र करूं? हय तियात्र म्हणल्यार फक्त लोकल हितून लोकल गांवांनी कितें आसता पळय तशें. एक्चुअल विथ मेन डायरेक्टर्स आनी इतले व्हडले डायरेक्टरांनी हय टायम मेळना. आनी कितें कमिटमेंट दिवचो पडटा खूब.
खूब कमिटमेंट सगळे एकूच शो करून जायना न्ही, कितलेच शो आसता, तांकां फूल टायम कमिटमेंट दिवचो पडटा. सो आनी आमचे लेट नायट सुद्दां आसता पळय ते बी आसा एज अ गर्ल. म्हणजे म्हजी मम्मी मागीर म्हणपाक लागली कितें, आपली आवय आपणाक धाडनासली, आतां म्हाका कळ्ळें म्हणटा ती, आपणाकूय तशेंच दिसता आपले चलयेक अशें जाता, प्रोटेक्टीव फील जाता, तिका धाडपा जायना, ओके तिका अशें मागीर तिका कळ्ळें की आपणाकूय तशें जातालें. मागीर तूं बरी आसा म्हणटालें हांव तिका, ती तुका धाडनासली म्हूण आतां तूं म्हाका धाडना. सो तशें मागीर कामाक वयतालें न्ही, सो उसगांव वयतालें हांव कामाक, थंयच्यान मागीर येता म्हणल्यार टायम मेळनासलो. खूब डायरेक्टरान ऑफर केल्लें एक्चुली, आनी म्हाका आय हॅड टू टर्न इट डावन विथ अ हेवी हार्ट. अशें दिसतालें की तियात्रान सुद्दां एक टायम जाय आसलो अशें म्हाका वचपाक, बट ते जावना. मॅनेज जालें जाल्यार जातलें. म्हणजे आवय बापाय कडल्यान म्हण किंवा टीव्ही पळोवन तूं शिकलें. हय, आनी मागीर मिस्टरा कडल्यान म्हणल्यार तो बी म्हणपाक लागलो, ना थंय कित्याक, आवय कितें म्हणटा, लग्न जावन आसूं मिस्टरा कडेन विचार. मिस्टराक लग्न जालें, मिस्टर परमिशनूच दिना जालें. अरे मिस्टरांनी दिवपाक जाय, तशें जाता. कितें जाल्यार ओके ना आमी हें करना न्ही, ओके तूं लग्न जातात पळय तेन्ना कर, तेन्ना एक्टींग कर तियात्रांनी. बरें. तर म्हाका सांग की आतां तुजें क्रेझी मुवी तें आशिल्लें पळय, तें इफीक बी दाखयल्लें. हय. तेन्ना एक येदे व्हडल्या प्लॅटफॉर्माचेर आपलें फिल्म दाखयतात, तो अनुभव तुज्या खातीर कसो कितें आशिल्लो? आनी एक तुवें बरो रोल केला तातूंत, म्हणजे हांवें पळयला खूब हांसपाक येता, म्हणजे अशें जेवण खाता हावरे कशें, एक डिफरंटूच कॉमेडी रोल आसा एक्चुली. सो ताज्या खातीर लोकां कडल्यान कसो कितें तुका प्रतिसाद आयलो? त्या मुवीन तूंय आसा. बिकॉज तो मोठो रोल जावं काय ल्हान रोल जावं, कितें जाल्यार इट कावंट्स, कितें जावं तें. म्हजो रोल आय एन्जॉयड इट. अशें न्ही की हांव खूब खाल्लें, इम्पॅक्ट दवरून वता पळय तसो आशिल्लो तुजो रोल एक्चुली. थँक्यू, देव बरें करूं तुमी अशें म्हणलां म्हणून. सो इट मिन्स अ लॉट. अशें कितें रोला बद्दल कितें विचारता जाल्यार हय केलां, आनी इफीक सिलेक्ट जालें म्हणल्यार इतलें व्हडलें अभिमान कसो म्हाका आनी म्हज्या कोणा फॅमिलीक सुद्दां आनी कोणाक फ्रेंडांक सुद्दां सांगल्या, हो इफीक सिलेक्ट जालें, रेड कार्पेटार कशी असली फिलींग. अशें आमकां सुद्दां तें न्यू असलें इफीक सिलेक्ट जावप म्हणल्यार. आमी केन्ना इफीक वचूंकूच ना, गोंयान आसता सुद्दां म्हणल्यार तेन्ना पावली आमी. इफीक केलें. हय, फिल्मा निमतान सारकें. सो लोकांचो कसो कितें तुका हें आशिल्लो, कॉम्प्लिमेंट बीन कशें कितें आयलें तुका त्या फिल्माक? हय, त्या फिल्माक म्हाका खूब जाणांनी अशें, अरे तूं मिमी अशें, मिमी न्हू तूं, थंय तूं तें अशें बी करून खूब आवडलो म्हाका. हें तें करून सांगताली, म्हाका खूब बरें दिसता. तुमकां आवडलो, थँक्यू. म्हाकाय बी अशें मिन्स एक्टींग करपाक मागीर उर्बा येता न्ही. उर्बा येता सारकें, लोक जेन्ना सांगता तेन्ना एक्चुली. तर तुका सिंगिंगाची आवड आहा, सर एक कितें सिंगींग करून दाखोवं शकता आमकां? हांवें एक सॉंग हें केल्लें, म्हणल्यार एक कॉम्पिटिशन आसलें, थंय हांवें एक बरोवन हांवें तें खूद हें स्वता बरोवन कंपोज केल्लें हांवें तें. सो तें एक्चुली सायबीण मांयचेर आसलें. सो तें अशें आसलें, माये तूं म्हणून. माये तूं आख्या संवसाराची, माये तूं आमच्या मोगाची, माये तूं ल्हान व्हडाची, माये तूं आमच्या दाराची, चोडा मोगाची व्हडा मानाची, तूं आमची माय. सगळे तरेच्यो गोरजो मागतात आमी तुजे ताय, दोयाळ नदरेन आशिर्वादांनी तूं आमकां वताय, सगळेच तरेचे विघ्नां येयल्या तूं आमकां पावताय. सोबीत तुजो आसा आवाज, खरेंच सुंदर. तर म्हाका सांग की खुबश्या फिल्मांनी तुवें काम केलां, तर आतां खंयचे कितें लेटस्ट येवपाचें बी आसा कितें? आतां सांगचें म्हणल्यार डायरेक्टर मागीर म्हणटा सांगनाका, हय तें बी आसता, डिस्क्लोज करप ना. सो एक आसा, एक हिंदी शॉर्ट फिल्म एक आसा, ती गोवन डायरेक्टर आसा ते येवपाची आसा. मागीर आनीकूय कोंकणी येवपाची आसा, आनी थोडी शुटींग जाल्ली आसा. ती मागीर मे बी एडिटींग बी जावन ती मागीर. तातूंतूय तुवें कॉमेडीच रोल केला? ते सिक्रेट दवरपाचें मातशें. अशें पूण तुका अशें सिरियस रोल करपाक आवडना? सिरियस केन्ना तुका ऑफर रोल आसा.
सर तुवें सिक्रेट सांगली तर हळूहळू हय कितें करया आतां अशी फ्रेंड कशी जाली न्ही सो सिक्रेट मागीर भायर येता. हय कित्याक आनी एक म्हटल्यार एक बॅरियर दवरपा जायना न्ही की आपुणूच कॉमेडीच करपाक म्हणजे वर्सटायलूय जावप न्ही. वर्सटायल आनी म्हाका आवडटा मिन्स सगळे तरेचे रोल करपाक चॅलेंजींग आसपाक जाय कितें रोल जाल्यार कितें अशें एकूच म्हणजे कॉमेडीचोच त्या पेक्षा कॉमेडी करप खूब डिफिकल्ट हरशी म्हटल्यार सगळे तरेचे रोल केल्यार तुकाय बरें न्ही फ्युचरान कामाय मेळपा लागता न्ही आनीक सो म्हजे डिफरंट हें आसा रोल एक आतां सिरियस येवपाचो आसा तर बट इट इज हें न्ही स्लो स्लो कितें म्हाका सदांच अशें म्हाका दिसतालें कितें व्हडलो रोल मेळपाक जाय अशें पण हांव कितें इतलें ग्लॅमरस बी ना इतलें व्हडलें दिसना वा कितें म्हाका सदां असो इन्फिरियोरिटी कॉम्प्लेक्स आसा सो म्हाका अशें दिसता की दुसरी आसा ती ते रोलाक आनी कोण तरी आसतलें बरें सो केन्ना ऑडिशन सुद्दां दिना ओके एक रोल सुद्दां जाल्यार आसूं म्हणटा सो केन्ना म्हजो डॅडी आसा पळय तो म्हणटा कितें जाल्यार यू ट्राय कितें जावं तें मेळटलें आनी तो अभिमानान केन्ना कोणाक सांगता तो एक लिस्टूच सांगता कशें हेणें हे पिक्चरान काम केलां न्ही तितून हांव ताका सद्दां म्हणटा अशें म्हणनाका म्हाका बरें दिसना अशें दिसता की व्हडवीक सांगता कशें तो म्हणटा कित्याक म्हाका अभिमान आसा म्हणून हांव सांगता सारकें म्हाका तें इन लायक अनकम्फर्टेबल जाता केन्ना केन्ना फायनली टॅलंट मॅटर करता गो एक्चुली टॅलंट चड मॅटर करता आनी तूं म्हणटा कमी दिसप किंवा बारीक मोठो रोल तुका अशें दिसता पूण केन्ना केन्ना ते दुसऱ्या मनशांक तो चान्स नासता न्हू तुका ते पळयता ते तुका लोक एप्रिशिएट करता पण भायल्यांच्यान तो चान्स खूब जाणांक मेळना तो सुद्दां चान्स मेळना एक्चुली सो तुका मेळा तो आनी एक्चुली हॅप्पी आसपाक जाय न्हू आनी इवन फर्स्ट म्हजो रोल जाल्लो पळय तो इतलो हें जावना व्हडलो आसलो ल्हानसो आसलो मागीर म्हणपाक लागली कितें ओके वी हॅव टू स्टार्ट फ्रॉम लो ओनली न्ही हय डॅडी सुद्दां म्हणटालो कितें फर्स्ट स्टेपाच्यान तूं स्टार्ट डायरेक्टली फिफ्थ स्टेपार वचपाना न्ही सो कितें जातलें फर्स्ट एक स्टेप बाय स्टेप आसपाक जाय ते एक पावणो चडपा जाय न्ही सगळें डायरेक्ट व्हडलो रोल करता ते सदांच बरें करता अशें नासता केन्ना केन्ना अशें बरें म्हणजे व्हडलो रोल करून तेणें बरो केलो ना मरे अशें म्हणटा आनी केन्ना केन्ना तो बारीक रोल आतां तसो तुजो क्रेझी मोगीन बारीक रोल आसा पण तो हायलायट जावन वता पळय तसो म्हणजे भाव खावन वता पळय बारीक म्हणजे तसो चड बारीक ना तुजो तरी म्हणजे इम्पॉर्टन्स आहा ते कॅरेक्टराक तशें आनी व्हडलो केलो आनी बरो जावना जाल्यार कांय फायदो ना तेंय बी आसा तर तूं बरयताय बीन बरोवपाचो टॅलंट आसा तुज्या भितर बरयता अशें केन्ना अशें स्क्रिप्ट बी कितें बारीक बारीक बरयतालें बट ते पेपर मागीर पिंजून भायर पडटाले स्कुलान सुद्दां अशें हें प्रायजूय मेळ्ळा न्ही तुका बरोवपाक हय हितून बरोवपाक एक हें मेळ्ळा म्हाका एक आतां रिसंटली एक पोयट्री हे केल्ली इट वॉज ऑन मदरहूड म्हजी एक धाकटे बाय आसा सो म्हाका ते रिलेटेबल कशें दिसलें सो हांवें जस्ट पेन डावन माय हार्ट कशें सो हांवें जस्ट बरयल्ली ती मागीर ते एकटे फ्रेंड म्हणपाक लागले तूं कित्याक पार्टिसिपेट जायना गो तुका येता बरोवपाक हांवें म्हणलें पळया खबर ना न्ही लायक कितें करपाचें आय एम नॉट लायक हांव अशें पॅशन आसा तें दाखोवपाक जाय बट आय एम नॉट मनी मायंडेड कशें अशें म्हणल्यार पयशे जाय म्हूण अशें जायना म्हाका कोणाक कितें दिसतलें कॉम्पिटिशन आसा म्हणूनच बरयता अशें जाता पूण हांवें अशें बरयलां आनी तें हय पूण कोण थोडे कितें जाल्यार बरयलां तें बुका पोंदाक दवरलां इट इज लायक दॅट सो हांवें एक बरयलां पोयम वाचून दाखयता हय आसा रावा सो एक पोएट्री बरयल्ली हांवें अ मदर इंग्लिशीन आसा ती सो एक अ मदर टुडे एंड ऑलवेज मामा मॉम मम्मी आर नॉट जस्ट वर्ड्स बट इमोशन्स फॉर मेनी several responsibilities but values much more than just a nanny. Motherhood is an honor, an imaginary life achievement award. Being a mother is working endlessly without expecting any reward. Sometimes it is hard, draining and exhausting being a mother, at times judged by someone or the other. It is God's plan to let us be our children's mother, because they will never be loved the same by any other. Motherhood is a journey, sometimes wild, sometimes mild, a new life for the mother as well as the child. There is joy, selflessness, pain and laughter. I say so because I too am a mother of a child, a lovely daughter. नाईस नाईस. तर आता तुम्ही म्हटले पळय की आपल्याक एक चेडूय हा ॲक्च्युली तू संतूर मम्मा कशी दिसता मगो दिसना तर म्हाका सांग की जेन्ना
म्हणजे कितें अशें म्हणजे तूं कामूय करता मागीर केन्ना केन्ना तुका शूट आसता फूल डे भायर रावचें पडटा आतां तुवें म्हणलें की बेबी आहा तुका घार सांबाळचें पडटा तर एक अस्तुरी म्हणून कितें डिफिकल्टीज येता तुका मॅनेज करपाक जेन्ना आसता तेन्ना काम खूब आसता. आतां तूं आतां लग्न जावं ना अंकवार आसतना डिफिकल्टी येता बट आमकां कितें दिसता डिफिकल्टी खूब येता अशें जाता. बट पळोवपाक गेल्यार तूं लग्न जालें काजार जालें जाल्यार तुमचें डिफिकल्टी लेवल इन्क्रीज जाता. सो रियलिटी शोवान बी कितें डिफिकल्टी लेवल इन्क्रीज जाता तशेंच रियल लायफान सुद्दां जाता. सो मागीर आवय जाता आनी डिफिकल्टी लेवल वाडटा, रिस्पॉन्सिबिलिटी येता. लग्न जालें की जाल्यार रिलेशन सांबाळपाक जाय, हें सांबाळपाक जाय, डिफरंट तूं दोन फॅमिली जॉयन जाता, तेंचे फॅमिली युनायट करपाक पडटा, हें तें सांबाळचें पडटा. प्लस कामाचेंय पळोवपाक पडटा. मागीर इन बिटवीन तुका पॅशन टायम मेळ्ळा आनी सपोर्ट आसा जाल्यार चड बरें. सो लकली हजबंड आसा तो सपोर्ट करता म्हणटा तूं आनी वदळ म्हणटाले तियात्रान बीन करपाक दिना कित्याक करपाक जाय. सो तियात्रान कितें जाता मागीर तो म्हणटा ना अशें ते इनसिक्युरिटी कशी जाता. म्हणजे अशें तूं खूब वेळ भायर उरतलें तुकाय त्रास म्हणजे जागरणां बीन तशें कन्सर्नूय आसता एक एकदां. सो तूं सगळें मॅनेज करपाक पावतलें तुज्या जिवाक त्रास. फूल डे भायर आसता न्ही ट्रॅवलिंगाचें आसता प्लस फूल डे शो आसतलो तशें. सो शुटाचें कितें जाता एक एकदां हाफ डे आसता एक एकदां फूल डे आसता एज पर कन्विनियन्स आसता तशें. चड फावटी कितें जाता मिन्स फूल डे वयता 12 hours एकदां शूट आसता तेन्ना इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. आतां ड्युरींग क्रेझी मोगी इट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट प्रिवियस एज कम्पेर्ड टू प्रिवियस आतां हें मुवी हें आतां म्हणजे बाय आसलें सो तें आनी डिफिकल्ट जाल्लें, तें बरें नासलें आनी अशें जावपाक लागलें. आयज सुद्दां अशें तें आयज सुद्दां हांव येयला पळय तेका दवरून येयला बिकॉज तेका जोर बी आसा आनी हांव मम्मा कडेन दवरून येयला. सो ते सुद्दां आर्टिस्टाक अशें खुबशे गोश्टी एडजस्ट करच्यो पडटा. शो मस्ट गो ऑन म्हणटा पळय तश्यो गोश्टी खूब फावटी एडजस्ट करच्यो पडटा कितें प्रॉब्लम सुद्दां आसतना. एक्चुअली वालोर कसो एक आर्टिस्टाक सुद्दां. हांव कितें करता पळय बारीकशें आसा पूण दुसरी आर्टिस्ट जी आसा पळय आतां फॉर एग्जांपल रेश्मा नायक आसा पळय ती आय हॅव वर्कड वीथ हर. सो हांव जाणा ती सारकी संदूर मम्मा म्हणपाची. तिगेली इतली व्हडली भुरगीं आहा ती बी टॅलंटेड आसा, ती बी अशी मोटिवेशन कशी न्ही. आनी आंतोनेट डिसोजा तेज्या वांगडा सुद्दां आसा, तेगेली भुरगीं आसा, ती कशी मॅनेज करता तुका मोटिवेट करता. हय त्यो. सो हांव एक अस्तरी बट म्हाका दुसरी अस्तरी अशें मोटिवेट करता. आतां म्हजी आवय ती कशी करता आसतली, तिणें आपणे पॅशन इतलें फॉलो करूं ना बट नर्सिंगान ती शी इज अ नर्स. सो तिजो फर्स्ट पॅशन तोच आसलो ह्युमॅनिटीक हें करपाक. सो ती तें करता बट तेंय बी करताली. सो म्हाका सद्दां घरांतलें सुद्दां तूं हँडल करता दोगा भुरग्यांक सांबाळटा कशें जातालें अशें. आतां म्हजे कडेन एक भुरगें आसा इतलें डिफिकल्ट जाता आनी हांव म्हणटा अशें हॅवींग लायक 2-3 चिल्ड्रन अशें लोक कशें मॅनेज करता आसतले. वालोर आनी हॅट्स ऑफ टू देम सांगता हांव. सो अशें खूब जाणां प्रत्येक गजाली आपूण आपल्या कडेन एक्सपिरियन्स येता तेन्नाच त्यो गजाली कळटा कश्यो. हय सारकें. तर म्हाका सांग की तुजो फेवरेट एक्टर कोण? म्हणल्यार गोंयचो जावं भायलो असो कोण तुका कोण आवडटा किंवा तुका तुजो फेवरेट को एक्टर कोण? को एक्टर हांवें एक्चुली इतले मुवी करूं ना बट जावं तुजो फेवरेट एक्टर. सो कॉमेडी हितून हांव म्हणटा हय जॉन सर आसा, मागीर आगोस्तीन आसा, मागीर तो सर आसा, मागीर अशें अरुण सर सुद्दां आसा एकटो. आय हॅव वर्क वीथ हीम इन एन ऑडिशन. सो ते मुवी कितें जालें हांव सिलेक्ट जाल्लें बट म्हाका लास्ट मिनीट कळ्ळें दॅट आय एम सिलेक्टेड. प्रिवियस डे सांगलें सो ते मॅनेज जावना कित्याक आय हॅड कमिटमेंट एल्सवेअर. तांकां सांगलें सो तुमी दुसरी एका हें करा. ओके म्हणलें तेणी कित्याक तेंचे ऑलरेडी लायन अप आसता न्ही स्टँड. सो ते खूब शो तशें जाता बट येस आय एन्जॉय वर्कींग. मागीर डिफरंट कोस्टार्स कितें जाता तूं हें जाता म्हणल्यार यू गेट अ कनेक्शन वीथ द अदर पर्सन. मर्लीन आसा, मागीर रेश्मा आसा एज आय टोल्ड यू, मागीर आंतोनेट आसा. हय सो अशें खूब जाणां आसा अशें चिंतचें पडटा अरे कोण आसा अशें करून. ओके. तर म्हाका सांग की एक कॅरेक्टर जेन्ना तुका मेळटा पळय तेन्ना तूं कशें कितें काम करता तेचेर कॅरेक्टराचेर? या हो एक व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन आसा आनी इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट टू वर्क ऑन दॅट कॅरेक्टर एंड पर्सनॅलिटी डेवलपमेंट हेजेर. सो एक कॅरेक्टर मेळटा पळय ते हितून आमी घुसूंक जाय सारकें, ते रोलान घुसूंक जाय. आनी यू हॅव टू फर्स्ट एक्सपिरियन्स
तुका एक्सपिरियन्स ना जाल्यार सुद्दां यू हॅव टू बी लायक एम्पथी आसपाक जाय त्या रोला बद्दल आनी ते मनशा बद्दल मे बी तो एक मनीस यू हॅव टू फील लायक दॅट कॅरेक्टर सो तो मनीस यू हॅव टू बी लायक इन टू दॅट रोल टोटली सो अशें मिन्स यू हॅव टू तेंच अशें हांव कितें करता आतां कितें म्हाका रोल दिलो सो ओके हो रोल म्हाका दिला सो आय हॅव टू गीव फूल 100% दिवपाकूच जाय आय कॅनॉट गीव लेस सो कशें काम करता मागीर तूं तेजेर हय सो हांव अशें सपोज हांव तेका वळखना सुद्दां इफ आय डोंट नो ऑल्सो इट इज लायक कशें तें हांव म्हज्या आवयक सुद्दां विचारता मा सी दीस रोल इज देर सो अशें आसता मागीर ती सुद्दां म्हाका हेल्प करता सी यू हॅव टू वर्क इन दीस वे अशें बी आसता यू हॅव टू बी सॅड इन सर्टन वे इन दीस केन्ना ते एक रोल दिता पळय तेन्ना तेंचे लायफ एक्सपिरियन्सीस आसता पळय तेंचो लायफ ते रोलाचो सो ते आमी सगळ्यांच फील येना न्ही कोणाकूच अशें जायना म्हणल्यार एक्सपिरियन्स ना ते रोलांचो ते हितून रियल लायफ एक्सपिरियन्स पूण तुका ते हितून एक्सपिरियन्स करचें पडटा आनी यू हॅव टू बी एम्पथेटीक टुवर्ड्स दॅट पर्सन एंड टुवर्ड्स द सरावंडींग ऑफ दॅट कॅरेक्टर with other characters in the film so you have to totally be engrossed सारकेच सो त्या कॅरेक्टरान घुसपाक जाय अशें तुजें हय हय सारकेच घुसपाक जाय तर एक्टिंग सोडून आनीक कितें आवडटा तुका एक्टिंग सोडून रिडींग पेंटींगूय करता केन्ना पेंटींग ड्रॉइंग स्केचिंग कितें अशें बारीकशें रायटींग अशें केन्ना आतां तूं बरयता बीन म्हण पळय तुका अशें केन्ना दिसना की तियात्राची स्क्रिप्ट बरोवची बीन अशें केन्ना दिसना किंवा एक शॉर्ट फिल्म बरोवचें बीन अशें हय आसलें म्हज्या मायंडान कितें करता आय हॅव अ व्हेरी बॅड हॅबीट ऑफ प्रोकास्टिनेशन म्हळ्यार नॅगेटिविटी इतली आसा म्हाका खूब जाणां म्हणटा गो तूं इंस्टाग्राम अकावंट हें कित्याक करना पब्लीक कित्याक करना हांवें म्हणलें नो म्हाका अशें म्हाका करपाक दिसता पूण म्हाका दिसता कितें नो आय एम अ प्रायवेट पर्सन अशें आय गेट स्केर्ड ऑफ नेगेटीव कमेंट्स बट कितें जाता वन्स यू आर एन एक्टर न्ही तुका यू हॅव टू बी यू हॅव टू बी रेडी फॉर नेगेटीव एंड पॉझिटीव आनी सगळें हेका एक्चुअली सगळें हेका प्रिपेर रावपाक जाय तशें कांय ना न्ही आनी थोड्यो थोड्यो गोश्टी आमकां इम्प्रूव करपा खातीर आसता तर एक यंग जनरेशना खातीर तूं कितें मॅसेज दिवपाक सोदता सो आतांचे पिळगेक हांव सांगता की हंबल रावप म्हणल्यार खालती रावपाक जाय म्हणल्यार इतले खालती पण आसपाक जाय की तुमी इतले हे इगोइस्टीक आसपाक जायना कितलो रोल जावं ल्हान जावं मोठो जावं आनी तेज्या व्हडलो सुद्दां जावं रोल तुमी हंबल रावपाक जाय आतां थोडीं जाणां कितें करता तियात्रान धांवता मुवीन धांवता जस्ट बिकॉज तांकां पयशे मेळटा बट तशें ना थोडीं जाणां कितें पयशे ना ना आपणाक इतलेच पयशे जाय अशेच जाय तशें डिमांड करपाक यू हॅव टू बी ऑल्सो सेल्फ सफिशंट इन एक्टींग इन अदर थिंग्स लायक मागपाक तो आनी हें सुद्दां मनी मायंडेड आसपाक जायना पॅशन फॉलो करपाक जाय कितें तें सो मनी मायंडेड सुद्दां थोडीं जाणां कितें करता ओके दे हॅव टू डिमांड न्ही समथींग अशें ओके डिमांड करा बट इतले इगोइस्टीक आसपाक जायना दुसऱ्यांचें सुद्दां हें करपाक जाय म्हणजे मेहनत करा आनी स्वभावूय मातसो जपा म्हणजे बरो दवरा इगो हाडनाकात मदीं आनी कोंकणी मातशें नांव कोंकणी सांबाळा आनी कोंकणी उलोवपाक लजप ना अशें कितें बारीक कितें कळटा जाल्यार उलयात गोंयकार तुमी उलोवपाकूच जाय सारकें कोंकणी आपली सांबाळा हय जयलाबाई तुका खूब खूब देव बरें करूं तूं वेळ काडून हांगा आयिल्ल्या बद्दल आनी खूब बरें तुजो एक्सपिरियन्स सांगल्या बद्दल दूरदर्शना कडल्यान खूब खूब देव बरें करूं तुमकांय बी देव बरें करूं आनी दूरदर्शनाकूय देव बरें करूं म्हाका हो एक संदी दिवपा खातीर